Welcome back to Ingwa News. Environmentalist Rajendra Kerkar has strongly criticized the recent NIO report on Mahadev River, calling it a misleading and lacking on site assessment. He warned that the report appears to benefit the Karnataka government while posing serious threats to Goa. Kerkar also questioned the very basics of the report, noting that none of the stakeholder states, Goa, Karnataka, or Maharashtra, had requested it. He asked the Goa government to thoroughly study the findings and issue a strong response. राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थेन जो अहवाल दिल्लो आसा तो अहवाल केवळ गोंयच्या न्हय तर पुराय देशाच्या आणि जगातल्या लोकांचो दिशाभूल करपी आसा आणि ही एक प्रतिष्ठित संस्था जी आसा त्या संस्थेच्या शास्त्रज्ञांनी जे अनिल कुमार आसा, शंकर आसा आणि सुप्रीत हे जे तीन शास्त्रज्ञ आसा तेंच्यांनी संशोधन करून म्हटलेलें आसा की ह्या एकंदर कळसा भांडुरा प्रकल्पाचो गोंयच्या पर्यावरणाचेर, गोंयच्या परिसंस्थेचेर आणि एकंदर लोकजिणेचेर व्हडलोसो परिणाम जावचो ना. हे तेंचे जे निष्कर्श आसा हे वस्तुस्थितीचो विपर्यास करपी आसा. कारण जेन्ना एखादो मनीस ह्या म्हादयच्या खोऱ्याक भेट न दिता उलयता तेन्ना समजपाक जाय की ह्या रिपोर्टा भितर कितें तरी काळे बेरे आसा. कारण एक संस्था जी आसा जी प्रतिष्ठीत संस्था आसा, देशांत तिका नामना आसा, भारत सरकार तिचेर कोट्यावधी रुपया खर्च करता, त्या संस्थेचे हे तिनूय शास्त्रज्ञ जे आसा तांकां कोणी सांगलाले हो रिपोर्ट करपाक. ना गोवा, ना महाराष्ट्र आनी ना कर्नाटक ह्या तिनूय सरकारांनी ह्या संस्थेक विनंती करूंक ना की बाबा ह्या गजालीचेर जो ट्रायब्युनलान 2018 अहवाल दिला 14 ऑगस्टाक तेचेर तुमी कितें तरी बरयात म्हणून. पूण अशें नासतना ह्या शास्त्रज्ञांनी जो कितें अहवाल केल्लो आसा तो एकंदर लोकांची दिशाभूल करपी आसा आनी एकंदर हो रिपोर्ट वापरून म्हाका दिसता की कर्नाटकाक फायदो करपाचें अशें तेंच्या मनान आसा. कारण हो जो रिपोर्ट जो आसा तो जर कर्नाटकान लायलो आनी इंटरलॉक्युटरी पिटिशन फायल केलें जाल्यार तेचे निश्चितपणान गोंयचेर जी सद्या हो विशय सर्वोच्च न्यायालया भितर आनी लवादा कडेन चालू आसा तेचेर दुश्परिणाम जावंक शकता. एकंदर गोंय सरकारान ह्या अहवालाचेर आपली भुमिका स्पश्ट करपाक जाय. गोंय सरकारान म्हणजे आमच्या मुखेलमंत्र्यांनी हो रिपोर्ट जो आसा तो वाचपाक जाय आनी तो वाचल्या उपरांत तांकां कळटलें की एखादी संस्था जी आसा त्या संस्थेचे शास्त्रज्ञ जे आसा जेन्ना म्हादयच्या खोऱ्यान 188 TMC फीट उदक आसा असो दावो जो आसा तो ट्रायब्युनल करता आनी ट्रायब्युनलान ह्या संदर्भात आपलो अभ्यास केलेलो आसा. अशें आसतना जे NIOचे सायंटिस्ट आसा तेंच्यांनी खंयच्या बेजिसाचेर 191 TMC फीट उदक आसा अशें सांगलेलें आसा. म्हणजे 3 TMCचो फरक जे दाखोवन दिता आनी ट्रायब्युनल ही एक स्वतंत्र एक संस्था जी आसा ती भारत सरकारच्या जलसंसाधन जलशक्ती मंत्रालयान नेमलेली आसा आनी ह्या संदर्भात सर्वोच्च न्यायालयान आमच्या तिनूय राज्यांच्यो याचिका ज्यो आसा त्यो तेचेर सुनावणी जी आसा ती अजून जावंक ना. अशें आसतना हो विशय जो आसा तो न्यायप्रविश्ट आसा आनी न्यायप्रविश्ट आसलेल्या विशयाचेर एक प्रतिश्ठीत अशी संस्था भाष्य करता हे पुराय तरेन म्हणजे म्हाका कळना की ह्या संस्थेचो हेतू जो आसा हो संशयास्पद आसा. हे तिनूय शास्त्रज्ञ जे आसा ह्या तिनूय शास्त्रज्ञांनी एकंदर जे ह्या परिसरान मान्सूनचो पावस आसा तेचे पर्जन्यमानाचो अभ्यास करून दावो केल्लो आसा की कांय आंकडेवारी जी सादर केल्लेली आसा ट्रायब्युनला कडेन ती चुकीची आसा. तुमी जेन्ना एखादी गजाल जी आसा ती अयोग्य आसा अशें म्हणटा तेन्ना त्या संदर्भात तुमकां पुरावे सादर करपाक जाय. केवळ तुमी आंकडेवारीचेर निष्कर्श जे आसा ते काडपाक शकना. हे जे शास्त्रज्ञांनी केल्लें आसा हे पुराय तरेन दिशाभूल करपी आसा आनी ह्या जे राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था आसा तेंच्यांनी हेच्या पयलीं 2008 जो एक अहवाल केल्लो त्या अहवालानुसार तेंच्यांनी सांगलालें की बाबा म्हादयचें उदक जें आसा तें उदक जेन्ना ह्या समुद्राक मेळटा म्हणजे ते समुद्राक मेळ्ळ्या उपरांत गोडें उदक आनी खारें उदक हेंच्या भितर नियंत्रण जावन आमच्या गोंयच्या परिसंस्थेचेर तेचो कसो दुश्परिणाम जाता ह्या विशयाचेर त्या अहवालान नमूद केल्लें. पूण हो जो अहवाल ह्या 3 शास्त्रज्ञांनी केल्लो आसा तो पुराय दिशाभूल करपी आसा. हांव गोंय सरकाराक विनंती करता की तुमी बेगोबेग
रितसरित्या ह्या अहवालाच्या संदर्भात आपली ठोस भूमिका जी आसा ती जाहीर करात, नाजाल्यार कर्नाटक हो पुरावो म्हणून वापरूंक शकता सर्वोच्च न्यायालयान किंवा लवादा कडेन। एकंदर हो विशय जो आसा तो आतां इतको गुंतागुंतीचो जाल्लो आसा की कर्नाटकाक कळलेलें आसा की बाबा पर्यावरणाच्या नदरेंतल्यान आमकां भांडुरा प्रकल्पा खातीर परवानगी लागता आनी ही परवानगी मेळप तांकां कठीण जाल्लें आसा। जरी कर्नाटक सांगता की आमचो प्रकल्प जो आसा तो भीमगड अभयारण्यान ना, तो प्रकल्प जो आसा तो इको सेन्सिटीव एरिया आसा तेच्या भायर आसा, पूण ते एक गजाल विसरता की त्यांचो पुराय प्रकल्प जो आसा हो अशा सदन जंगलान आसा की त्या जंगला भितर जेन्ना येद्या व्हडले हॉर्स पावराचे पंप बसयताले त्यांचो प्रचंड आवाज जावन रानवटी जनावरांचेर अजिबात कांय दुश्परिणाम जावचे ना। ही जेन्ना तुमी पायपलायन घालताले त्याचे त्या झाडांचेर कांय दुश्परिणाम जावचे ना, तुमकां रान कातरचें पडटालें। तुम्ही जी परवानगी मागलेली आसा त्याच्या परस तुम्ही जी बफर झोन आसा ताकाय ज्यादा जागा दवरलेली आसा। हे सगळे गजाली पळयल्या उपरांत कळटा की एखादी संस्था जी आसा ती आंकडेवारीच्या माध्यमांतल्यान कागदाचे घोडे नाचोवन गोंय सारक्या राज्याक कशा पद्दतीन प्रश्न निर्माण करूंक सोदता। म्हणजे गोंयचें अस्तित्व जें आसा हें अस्तित्व एका न्हंयचेर आसा, कारण आमच्या पुराय राज्याक जवळ जवळ 43% गोंयच्या जनतेक पिवपाचें उदक दिवपाचें काम ही म्हादय म्हणजे मांडवी करता। आनी त्या मांडवीचे कळसा, भांडुरा, हलतरा आनी सुर्ला हांगासले जे नाले आसा ते वळयल्या उपरांत तेचो दुश्परिणाम जावचो ना अशें जे म्हणटात तांकां वस्तुस्थितीचो विपर्यास करपाचो आसा। तांकां त्या परिसरान आसपी वाघ, त्या परिसरान आसपी अस्वलां यांच्या अस्तित्वाचें कितें पडलेलें ना। आनी हेच्या पयलींच ही जी रानवटी जनावर आसा, जशे दांडेलीच्यान हत्ती गोंयान येयले तशेंच आतां वाघ जे आसा, तशेंच बिबटे जे आसा किंवा जे गवेरेडे आसा त्यांचें अस्तित्व त्या परिसरान दुर्बल जाल्लें आसा। आमी जेन्ना एखादे प्रकल्प अशा रानांतल्या वाठारान करता तेन्ना आमकां जाणून घेवपाक जाय की त्याचे दुश्परिणाम हे निश्चितपणान रानवटी जनावरांचेर जाताले, थंयच्या परिसंस्थेचेर जाताले आनी एकंदर मनशाचें अस्तित्व जें आसा हें दुर्बल जातालें। गोंयांक पिवपाचें उदक जें आसा हें मेळप कुस्तार जाता। असो रिपोर्टाचो कांयच परिणाम जावचो ना म्हणून सो अशें रावन कितें जातलें? आतां मुख्यमंत्र्यान खंयच्या उद्देशान सांगला तो म्हाका कळना, कारण मुख्यमंत्री जे आसा तेंच्यांनी तो अहवाल वाचपाक जाय। एखादी एक जी देशातली प्रतिष्ठीत संस्था आसा नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी म्हणजे समुद्र विज्ञान संस्था, ती जेन्ना ह्या विशयाचेर भाष्य करता तेन्ना निश्चितपणान त्याचे दुश्परिणाम जे आसा हे केवळ आमच्या केसीचेर न्हय तर लोकमानसाचेर सुद्दां तेंचे मनोधैर्य जे आसा हे कमी जाताले। म्हणून मुख्यमंत्र्यान तो रिपोर्ट जो आसा तो बाबा वाचपाक जाय आनी NIO सारकी संस्था जी आमच्या गोंयान आसा, गोंयच्या जमनीचो दोनापालाच्या जमनीचो वापर जाता, हांगासर गोंयच्या नैसर्गिक साधन संपत्तीचो वापर केलो वयता आनी अशा संस्थेचे हे प्रतिष्ठीत शास्त्रज्ञ जे आसा ते जेन्ना भाष्य करता तेन्ना निश्चितपणान तो मुद्दो जो आसा तो कळीचो जाता।